माझे नाव अमर राजेंद्र गावकर। हांव सुर्ला सत्तरी गोवाचो हाऊस नंबर 22। हांव काम करतालो कलांगुटा रेसोन, पण थिंगासर आतां व्हायरस येयला म्हणून आख्खो शेक बंद दवरला पात्रांवान आनी थंयतल्या सगळ्या स्टाफांक तेणी कामा वरसून काडला। आतां केन्ना शेक चालू जातलो तेन्ना हांव कामाक वयतलो। आनी दुसरें म्हणजे म्हाजें एक्सिडंट जाला आनी हांगासर म्हळ्यार तकलेक म्हजे हांगासर सगळे टाके पडलेले। ते काल हांव वचून टाके काडून येयला आनी बेश्टो घरा कडेन वचूंक ना, कित्याक खातीर वचोंक मेळना, सगळो म्हणजे रस्तो बंद करून दवरला, टू व्हिलरी बंद केला आनी ताका लागून हांव घरा वचोंक पावोंक ना। आनी बेश्टे घरा कडेन टेन्शनां नाका म्हटलें म्हाज्या खातीर तांकांय त्रास नाका, ताका लागून हांव हांगासर रावला। तुजी गाडी खंय तर तुका बायक घेवन येयला काय बसीन वचपाचो आशिल्लो? कोण हांव बसीन वचपा आशिल्लो, ताका लागून म्हाका कडेन गाडी ना। हांव पात्रांवाची गाडी घेवन जेन्ना आयज हाडपाक गेल्लो पळय तेन्ना एक्सिडंट जालो म्हाजो। हांव रेसोन काम करतालो शेकार। तेन्ना आतां म्हाका सांग पळय, आतां तूं कितले दीस जाले हांगासर आतां? आज म्हाका तिसरो दीस म्हाजो आजचो। हांव हांगासर आहा आनी देवाच्या कृपेन हांगासर दनपारां जेवण मेळटा, परत रातचें जेवण मेळटा, फक्त सकाळचो ब्रेकफास्ट मेळना, पण आमी ते कंट्रोल करून आहा। आनी दुसरें म्हटल्यार देवाच्या कृपेन हांगासर रावपाक आसरो आहा, सगळे जाण बरे आहा, हांगातले पुलीसय बरे आहा, हांगातलो सगळो स्टाफूय बरो आहा, जेवण हाडटा ते बरे आहा, सगळे बरे आहा। पण कितले लोक रावतात हांगा? हांगासर नाच म्हटल्यार तरी 200 वयर लोक रावता हांगासर। आनी लोकांक फक्त ब्रेकफास्ट मेळना म्हणून लोक मातशे टेन्शनान आहा, तशें कितें प्रॉब्लेम ना, पण सगळे बरे जातले। 14 तारखे परस सगळे जाण हांगासर हाल काडटले। काल आमचो मिनिस्टर येयल्लो, तेणी सांगून गेला, मिनिस्टरान सरान सांगून गेला 14 तारखे परस मातशें कंट्रोल करून रावा म्हणून, मागीर चालू जाल्या उपरांत सगळ्यांक सुट्टले हांगासर म्हणून, सगळ्यांक घरा व्हरून पावयतले म्हणून।